वोट चोरी हो विषय सध्या राज्यांत गंभीर हुस्को निर्माण करपाक लागला। बोगस मतदानाचेर साबार प्रश्न उपरासपाक लागल्यात। फोंडा मडकय वाठारात एकूच घर क्रमांकात 119 मतदार आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयिल्ल्यान हो चर्चेचो विषय जावन रावला। पळयात पुराय बातमी। रामनाथी मडकयतल्या 1, 2 आनी 3 क्रमांकाच्या इमारतीत 24 ब क्रमांकाच्या घरात 119 मतदार आसात असो दावो काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकरान केल्लो। मजगती 24 बी क्रमांकाचे घर सनातन आश्रम आशिल्ल्याचे स्पष्टीकरण सरपंचान दिले। 24/B ह्या हाऊस नंबरान 119 वोटर आसा तेणी म्हटले, पण तेणी पयलीं जाणून घेवंक जाय आशिल्लें की 24/B हो हाऊस नंबर खंय, हे कितें तें आयज ताका खबर ना। हांव सांगूंक सोदतां की 24/B हो सनातन आश्रम आमचे पंचायतीन रजिस्टर आसा। जे ते संस्थेन साधक आसा ते साधक ते वोटर ते गोंयचेय आसात, महाराष्ट्राचे आसात, कर्नाटका दुसरे स्टेटीचेय आसात। जेन्ना एक खंयचोय मनीस आमचो कॉन्स्टिट्यूशन आमकां कितें सांगता, जेन्ना खंयचोय मनीस जर खंय वचून जर रावता आनी तेका त्या भागान जर वोटिंगाचे आपले अधिकार जायो जाल्यार तेका ते अधिकार तो मेळचो म्हणून। जेन्ना सनातन संस्थेन जर ते साधकांक जर एनओसी दिली आनी तांकां जर ते वोटर म्हणून जर तेणी केले जाल्यार हितून चूक खंयची? हितून सुदीन ढवळीकर खंय येना, तर जिल्लाचो परिशदूय येना, सरपंच पंचायतचोय रोल ना। कारण रोल हो करता हो मामलेदार आनी मामलेदाराचे अंडर ARO आनी तेंचो BLO आसा हेंचे अंडर हे जाता। जेन्ना खंयचोय BLO आपले लिस्ट जेन्ना काडून जेन्ना मामलेदाराच्या हातीन सोंपयता तेन्ना ARO हो व्हेरिफिकेशन करता आनी व्हेरिफिकेशना नंतर जो मामलेदार आसा तेका ते आपले हेजे तेका पास करता, ते लिस्ट वोटिंग लिस्टाचे ते रोलार नांव येता। खरें हें विचारूंक जाय आशिल्लें मामलेदाराक। तितून सुदीन ढवळीकर हेका थंय दिसलो म्हणजे तुमकां खंयचीय गोश्ट जर कितें जाता जाल्यार सुदीन ढवळीकर तुमकां दोळे फुडले पळोवन येता। म्हणजे सगळ्यांत तुमकां त्रासदायक जाता सुदीन ढवळीकर। हे मनिशाकूय हांव मुद्दाम सांगूंक सोदता, स्वताचे विचार कर, स्वताचे तूं पळय, दुसऱ्याचे बद्दल उलोवपाचें ना। आमची गांवची धूव पूण दुसऱ्यांचेर उलोवपाचो तुका अधिकार ना। कारण अशे गोश्टी जर आसतल्यो तूं अमित पाटकराकूय हांव सांगूंक सोदता, तूं जर एक जर काँग्रेसचे प्रेसिडेंट म्हणून जर वावरता, तुका जर एक फ्युचर आसा, थंय जर फुडें निवडून येता बरें काम कर। अशें नाका आशिल्लें बरें मनशाचें नांव वायट लावपाची भानगडीन तुमी पडों नाका। हे तुमकां मुद्दम जर नमूद करता आनी हांव ताका निशेध करपाक लागून आमी सगळ्यांना जमलेली आसा। ही मडकय मतदारसंघात भरपूर बोगस अशी वोटिंग्स आसा। हांव अमित पाटकराक एकूच सांगपाक सोदतां की जेन्ना खंयचो एक व्यक्ती मायग्रंट जाता, आपलो गांव सोडून दुसऱ्या गांवांत वता आनी आमच्या भारतीय संविधाना भितर मतदानाचो अधिकार हो प्रत्येकाक दिल्लो आसा। आतां तुमी एक गाडी घेता, तुमी जर मायग्रंट आसत जाल्यार ती गाडी रजिस्टर करतना तुमी ज्या घरान रावता त्या घराच्या मनशा कडल्यान एनओसी घेवची पडटा, तेन्नाच ती गाडी रजिस्टर जाता। होच प्रकार हांगा आसा। आज ते लोक रामनाथीच्या त्या आश्रमान रावता, तांकां जर वोटिंग लिस्टाचेर नांव घालतलो जाल्यार तांची एनओसी तांकां त्या आश्रमांच्या जाग्यार रावता त्याच घरांतल्यान घेवची पडटली। ते केल्लें आसा कायदेशीर स्कोपस्कर सगळे पूर्ण करून ती फेक नांवां न्ही, ती नांवां हांव अमित पाटकराक मुद्दाम सांगता, तूं यो रामनाथाचें दर्शन घे, कामाक्षीचें घे, सातेरीचें घे आनी त्या अध्यात्म मंदिरांत पांय लाय। तुका थंय भितर सरना फुडें अशी विचित्र अनुभूती येतली की तुज्या जे मनान शंका बी आसा त्यो सगळ्यो दूर जातल्यो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।